प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो जेन्ना जेजू कुर्सार उमकळटालो आनी निमाणो प्राण सोडटा तेन्ना जेजून म्हणलें, सांपादलें. मोगाच्यानो सांपादलें तर जालां, जाल्यार तेजी सुरवात आदी फुडें जाल्या. तर मोगाच्यानो जेजू म्हणटा, सांपादलें. कितें सांपादलें? जें कितें एडन बागींत आदावान देवान आडायलोल्या रुखाचें फळ खायलें. देवान म्हणलोलें तें खाता त्या दिसा तूं मरतलो. आनी आदावान तें खायलें आनी आख्ख्या मनशा कुळाक मरण हाडलें, शिराप हाडलें, पातोक हाडलें आनी कश्ट हाडलें. आनी तेजें सगळें फारीकपण जेजू गेस्तिमनी मोळ्यान सान तें कुर्सार मरो पासून तें सगळें आपणाचेर घेतलें आनी आमकां तेणें सुटका दिली, सोडवण दिली. मोगाच्यानो जेजू गेस्तिमनी मोळ्यान मागणें करतना रगत उमेता. तुजो घाम रगत जावन खूंय जमडीर पडटा, पृथ्वीर पडटा. मोगाच्यानो कित्याक जेजू रगत उमेलो आनी जेजूचें रगत कित्याक पृथ्वीर पडलें? कित्याक हे पृथ्वीर शिराप आसलो. तो काडच्या पासत ही पृथ्वी शुद्ध नितळ करचे पासत जेजूचो रोगताचो जो घाम जमडीर वारोलो आनी जमडी वयले शिराप काडले. जेन्ना देवान आदामाक म्हणलें, हांवें आडायलेल्या रुखाचें फळ तुवें खालें देखून तुका लागून पृथ्वीर शिराप पडो. मोगाच्यानो जें कितें पृथ्वीर आहा तितल्याचेरूय शिराप आसलो. आनी त्या पासत जेजू मागणें करतना रगत आनी तेजो घाम जमडीर पडलो आनी आख्खी पृथ्वी शुद्ध जाली. आनी देवान आदामाक म्हणलोलें, तूं कश्ट कामोस कोत्तलो, तुजो घाम वारयतलो. जेजून तो घाम गेस्तिमनी मोळ्यान वारयलो आनी तेयी आमकां शिरापांतली सोडयली. उपरांत जेजूक धरलो आनी घेवन आनासागेर गेले. जेजूच्या तोंडार तापोट मारलें. कित्या पासत मोगाच्यानो? कित्याक आदल्या आदावान, जेजू नवो आदाव, आदल्या आदावान जें कितें फळ खायलोलें तोंडान, त्या पासत जेजूच्या तोंडार तापोट मारलें. उपरांत जेजूच्या माथ्यार कांटे घायले. त्या कांट्याचेर बोडयो मारल्यो आनी ते कांटे जेजूच्या तकलेन रिगले, भितर तकलेन मोडोनूय उरले आसतले. कित्या पासत हे कांटे? उत्पत्ती 3 आदामाचेर ते कश्ट आसले. देवान म्हणलेलें, ती जमीन तुका कांटे आनी फुटे उत्पन्न करतली. तूं धुल्ल आनी परत धुल्लीन वयतलो. थिंगास म्हणलां तें उतर. जाल्यार हे कांटे आनी फुटे जे आसले पृथ्वीर वो आदामाचेर घाल्ले ते कश्ट, ते जेजून सगळे कांटे आपले तकलेर घेयले. तेयी शिरापांतली, तेयी कश्टांतली जेजून आमकां निवारली. उपरांत जेजूच्या खांदार वजनाचो कुरीस काडलो
ना त्या पयलीं जेजूचे कुडीर वेगळे वेगळे आतेरांचो मार मारलो. आख्खी कूड गायांनी भरली. इल्लोसो देखून सुवात नासली जेजूचे कुडीक सगळो तेका विद्रूप केल्लो. इजायस 50 आणि 2 निमाणी ओळ सांगता 14 मस्ताक. तेका हुंय मनशाचें रुपूच नासलें. आदामान तें हात फळ खावन आख्खी कूड तेजी बोस्तायली, आख्खी कूड विकान भरलेली, आख्खी कूड पातकान भरलेली. त्या पासत जेजून आपले कुडीर वेगळ्या वेगळ्या आतेरांचो मार घेवन आख्खी कूड आपली पिसूंक दिली. उपरांत जेजूच्या खांदार अजनाचो कुरीस घातलो. एक लाकूड घायलें खांदार. हें कितें भोगोच्या न्हू? तेंच तें देवान आडायलोलें रुखाचें फळ हाडलें तें झाड. ज्या झाडार सावन पातोक येयलें तें झाडूच जेजून आपल्या खांदार घेवन कोट्याच्या जाग्यार देखून तो गेलो. आनी अशें त्याय शिरापांतलें जेजून आमकां सोडयलें. उपरांत जेजूचें आंगोस्त्र काडलें आनी जेजूक विंगडो केलो. कित्याक मोगाच्यानो आदामाक आनी येवेक नवें आंगोस्त्र दिवच्या खातीर जेन्ना तेणें पानां बांदलोलीं तेन्ना चामड्याचीं आंगोसरां करून आदामाक आनी येवेक देवान न्हेसयल्ले. कोणाचें तें चामडें मोगाच्यानो? त्याच पासत जेजू संपूर्ण विंगडो जालो आमकां न्हेसोवपाक, आमचें पातोक लिपोवपाक, आमचें वेगळेपण लिपोवपाक जें आदामा सावन येयलें. त्या पासत जेजू संपूर्ण आपले कुडीर मार घेवन आख्खी विंगडी कूड थिंगा खुर्साचेर तेणें उबारूंक दिली. उपरांत जेजूच्या हाताक आनी पांयाक हिणे मारले. मोगाच्यानो पांयाक 1 खिळो, हातीक 2 हिळे. कित्याक मोगाच्यानो पांयाक हिळे? कित्याक देव सदां सांजेच्या वेळार आदामाक खूंय मेळोंक येतालो. जेन्ना तो फळ खावन लिपलो तेन्ना देवाक तो जबाब दिता, आदांव आदांव तूं खंय आसा? तेन्ना तो सांगता, तुज्या पावलांचो, तुज्या पांयांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव लिपलो. मोगाच्यानो हे भाशेन देव आमकां मेळोंक येता. देव आमकां मेळोंक येवंक नाका देखून देवाचे पांये हिड्यान लांकडाक घोट केले, आलोंक जायना तशें. जेजूच्या दोनी हातीक हिडे मारले. कित्याक मोगाच्यानो? एक हातीक तेणें फळ घेवन हाडलें आनी दुसऱ्या हातीर तुजो आनी म्हजो खंय रूपकार आहा देवाच्या हाताचेर. एजायस 49:16 थिंगा बरयलेलें आहा, तुका आनी म्हाका हुंय देवाच्या ताळटार हुंय पित्रायला. ताळटार हुंय कांसयला. देखून तुका आनी म्हाका हर एक घडी जेजू आपल्या हातांचेर पळयता. तुजें आनी म्हजें रूप बिगडोंक जाय देखून
ते खातीर तेका आमी दिश्टी पडोवं नाका देखून सैतानान तेजे हात तोपले. पूण सैतान पिसो. जेजू पुनर्जीवन जावन सैतानाक जेजून हारयलो. आनी अशे दोनी हात उबारून त्या फुरसाचेर तेणें म्हणलें सांपातलें. जें कितें एदन बागींत आदामांतान येयल्लें तितलोय घेवन जेजू तुजो आनी म्हजो पातकांचो भार, तुजे आनी म्हजे कश्ट देखून जेजू म्हणटा, सगळीं तुमी कश्टता, वज्याच्या भाराखाल आसात ती, पिडेन आसात ती, दुयेंसान आसात ती, मरणान आसात ती, शिरापान आसात ती, म्हजे सरची येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. तुमचेर आहा तें सगळें संपादनी करतलों. जेजू म्हणटा कुर्सार तेणें आमच्या पयत पुस्तक म्हणटा कुर्सार तेणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. आमी पातकाक फाट करून देवाक मानता ते भाशेन जियेचे खातीर जेजून कुर्सार अशें केलें आनी तेजे गायांनी हूंय तूं आनी हांव आनी सगळीं पेखलें बरी जालें. एजायास 50:3-5 सांगता, आमच्या अपराधांक लागून हूंय तेका आसपास मेळ्ळो, आमच्या गुन्यांवाक लागून तेका वळवळयलो, ताजेर कास्त पडली, तेजे वेळार हूंय आमकां शांती मेळ्ळी आनी तेजे गायांक लागून हूंय आमचे गाय पेखले. जेजून प्राण सोडल्या उपरांत जेजूच्या कुशीक हूंय बालो मारलो बोरीक आनी देंवलें उदक आनी रगत. आनी त्या रोगतान जेजून तुका आनी म्हाका धुवन काडली आनी त्या उदकान जेजून तुका आनी म्हाका माखली. पवित्र उदकाची खुणा म्हणल्यार हूंय पवित्र आत्मो. पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका माखली आनी आपल्या रोगतान तेणें आमकां शुद्ध केली, नितळ केली. तेजे बोरीक बालो मारलो. कित्याक मोगाच्यान आदल्या आदामाचे बोरींतली बायल काडलोली एवा. आनी सैतान जाणा आसलो आदल्या आदामाचे बोरींत तर बायल आहा जाल्यार नव्याय आदामाचे बोरींक कितेंय तरी आसतलें. तेजी बोर बालो घेवन वेगळी. गाय जालो रगत देंवलें, उदक देंवलें. मोगाच्यानो एक आदामाचे बोरींतल्यान येयलोली एवा आनी दुसऱ्या आदामाच्यान जेजूचे बोरींतली भायर सोडलेली पयस सोबा, जेजूची व्हंकल नवी एवा, ती तूं आनी हांव हूंय. अशें मोगाच्यानो तुका आनी म्हाका तेज्या रोगतान धुवन नितळ केलें. तुजें आनी म्हजें आख्खें आदामासान मनशा कुळाचेर येयल्लें पातकाचें वीख देंवन गेलें. शुद्ध जालें, पेकोवणी मेळ्ळी, भलायकी मेळ्ळी. जेजून म्हणलोलें, जसो वरोण्याक मोइजेसान सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो. वरोण्यान मोइजेसान हूंय उबारलो. कसलो सोरोप? कित्याक लागोन? जेन्ना पोरजा देवाचेर आनी मोइजेसाचेर गुणगुणूंक लागली तेन्ना देवान विखाचें सोरोप धाडलें मनशाक चाबोन मरोंक, वीख चोडोन मरोंक. आनी जायतो लोक सोरपान चाबोन वीख चोडोन मेलो. आनी तेन्ना पोरजा पोत्तोन मोइजेसा फुड्यान धांवोन येयली, सायबा आमचे पासत देवा कडेन माग, हें सोरोप पयस वचोन. तेन्ना मोइजेस देवा फुडें वचोन मागणी कोत्ता.
आनी तेन्ना देव मोइजेसाक सांगता, एक उज्या सारको स्वरूप कोर आनी उंच उबार, आनी ज्या कोणाची नदर तेजेर पडटली तेजें सगळें वीख देंवतलें. आनी मोइजेसान एक पितलूचो स्वरूप केलो आनी उंच एका लांकडाचेर तो उबारलो, आनी जांकां सोरपान घास मारले व चाबलोले आनी ईख चोडलोले तितल्यांनी त्या सोरपाचेर उबारलोल्या नदर मारूंक जाय आसली, आनी जो कोण नदर मारतालो तेजें वीख देंवन तो बरो जातालो. तेच भाशेन तुका आनी म्हाका जें आदावान फळ खावन जे पातकाचें वीख, मरणाचें वीख, कश्टाचें वीख, शिरापाचें वीख तुज्या आनी म्हज्या भितर तें आसलें, जर कोण खुर्सार उमकळटल्या जेजूचेर तर नदर मारता, नियाळटा, हें जेजून म्हाका लागून केलां म्हूण, आनी भावार्थ दोत्ता आनी बोगसणे मागता, आख्खें पातकाचें, मरणाचें, शिरापांतलें वीख देंवन वयतलें. मोगाचें न्हू, एक एदन बागेंत रुखाच्या फळा वरवीं मनशाक मरण, शिराप, कश्ट आनी पातक येयलें. आनी हिंगा खुर्साचेर एक फळ उमकळटा आनी तें फळ जावन आसा जेजू. कोण हें जेजू म्हणलेलें फळ खाता तेका तेजे कश्ट पळोवन तेजें सगळें वीख जें मरणाचें आसा, ते कश्ट आहा, ते त्रास आहा, ते सगळें पेकोवण मेळटली आनी बोगसणें मेळटलें, जिवंतपण मेळटलें. म्हज्यान एक झाडासान वीख, मरण, पातक देंवन आयलें आनी दुसऱ्या झाडा वयलें फळ जें फुरसा वयलें तें खावन जिवीत मेळ्ळें. देखून जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गार सान देंवलोलो म्हणून. कोण म्हाका खातात तांकां जिवीत मेळटलें. प्रकाशनीन 22 बरयलो आहा, जीं कोण पातक कोत्तात आनी पातकांतूच रावूंक सोदतात तांकां जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक मेळचें ना आनी पवित्र शारान ठिकाण करूंक मेळचें ना. मोगाच्यान जीं कोण भावार्थ धरून मेले तीं एक दीस पुनर्जीवन जातलीं. कोणाचेर भावार्थ धरून? जेजूचेर भावार्थ धरून मेले तीं. जेजून फुरसार मरण आपणाक सोडयलां, म्हजें पातक मरण पिडा कश्ट काडल्या म्हूण कोण तर सोत मानता तो मरोक ना, तो जिवो आहा, तो न्हिदला. मोगाचें न्हू, जीं मनशां जेजूचेर भावार्थ धरून मोत्तात, एकुडीन मोत्तात, तीं मरोंक ना, तीं न्हिदल्यांत खंय. न्हिदल्यांत तीं परत जिवंत जातलीं, न्हिदल्यांत तीं परत उठ्ठलीं. आयज राती कडेन हांव न्हिदतां जाल्यार फाल्यां सकाळीं उठ्ठां. तेच भाशेन एकुडीन मेल्यांत तीं खंय न्हिदल्यांत. जेजू लाजारा फुडें वचोन म्हणटा, जेन्ना लाजाराक मेलो वो दुयेंस आहा म्हूण तेजे भयणांनी रेकाद धाडलो तेन्ना तो शिसांक सांगता, आमचो लाजार न्हिदला, तेका हांव उठोवंक येता. मोगाच्यान तो न्हिदलोलो ना, तेका 4 दीस जाले घाण मारताली, कुसलोलो, पूण तरी जेजून तेका उठयलो. लाजार भायर यो, लाजार भायर येयलो. एक दीस तुकाय आनी म्हाकाय खुर्सार जेजू म्हाका आनी तुका लागून मेळ्ळा म्हूण तूं आनी हांव भावार्थ दोत्तां, सोत मानता आनी त्या खुर्सार हांव तेका पळयतां.
विंगलो गायेन भरलेलो रोगतान भरलेलो सगल्यो वाद्र कुडीच्यो त्यो केल्ल्यो तेतून हांव पळयतां आनी ह्या दिसांनी बोगसोणी मागतां तो बोगशितलो आनी तुका आनी म्हाका साल्वार करतलो. गॉड ब्लेस यू. आमेन.